आयज आमची चिमलकाराची एक व्हडली परब, उमेदीचो दीस। कित्याक तर हांगा आमची जी ग्रामदेवता आसा पळय ती संचार आसा, वर्सांतल्यान एकदां जाता आनी ती उमेद तुमकां आतां फाटल्या फुडल्यान सगळ्यांक जाणवता। जें रमट चल्लां पळय तें त्या भुरग्यांक पळय तूं अशें घामेल्या, पूण ते उमेदीन ते वागोवपाचे ते कश्ट सुटनात। कारण एक आसा की ह्या दिसा म्हणजे हनुमान जयंतीचो आमचो पयलो सोमार येता, त्या दिसा चिमलकान म्हणटा पळय आमची ग्रामदेवता, जी कितल्याशाच वर्सां पयलीं बाटाबाटाच्या काळान ती 3 गांवांत गेल्ली। पयलीं नारव्यां गेली, मागीर ती मयां गेली, मयां अजून एक चिमलवाडो म्हूण आसा, थंयच्यान मागीर ती माशेलान, आतां ताकाय चिमलवाडोच म्हणटात, तर थंय ती स्थायीक जाली। कितल्याशा वर्सां फाटीं तें देवूळ जें बांदलां पळय ताचो अजून उल्लेख आसा। ती सुर्लेकर म्हणून एकजो इतिहास तज्ञ आसा, तेज्या हस्तलिखितान बरयल्या त्या टिपणाचे वयल्यान हांव तुका एक सांगता की ही आमची ल्हान मोरमी आनी व्हडली मोरमी म्हूण आसा, तेजो उल्लेख थंय आसा। कदंब काळान तेज्या पयलीं जावं येता की हे एक सुंदर नगर म्हणून एक वसलेलें आसलें। आतांची जर तूं पळयशी हे अध्याय चल्लां पळय तें, ह्यो बिल्डिंगो जाल्यो तशें नासलें। हांगासरली जी पळय कितें सैमीक जे पळय स्वरूप आसलें ह्या चिमलचें, हें खूब सुंदर आसलें। तें जावं ही चिमलची आमची मुख्य ग्रामदेवता आनी ती खरी खंय पयलीं पासून फातर्पेची सिंहाधिश्ठीत अशी तिची पयलींची मुर्ती आसली। आनी बाटोबाटीच्या वेळार ती जी गेली पळय ते ज्या मार्गांतल्यान गेल्ली त्याच मार्गांतल्यान ती परत येता, म्हणून ही खोशी। आनी अशें म्हणटा की येताना खंय ती सामकी ल्हव आसता आनी जेन्ना 8 दिसांनी जावं 10 दिसांनी परती वयता तेन्ना ती सामकी खंय जड जाता। कित्याक तिचें ह्या गांवाचेर इतलें प्रेम आसा, इतलो मोग आसा की तिका हांगा वचन दिसना, अशी एक आख्यायिका आसा। आनी जे पळय पालखेचे भोई तेय आमकां तशें सांगताले। आतां आयचो हो उमेदीचो दीस प्रत्येक माटवांनी, तशें जवळ जवळ हांगाच्यान चिमला सावन सापेद्र पासून म्हाका दिसता 15 काय 16 कितें तरी माटव आसा। आनी ह्या आतां हांगासरल्या गांवांत येवन मागीर प्रत्येक माटवान तिच्या मनोरंजना खातीर एक 2-2 नाटकां बिटकां करता। पण उमेद तर हांगासरली सामकी दांडगी। तुवें आतां पळयलां आसतलें बंदारा लावन सामकें। आनी हांगासरलें मुख्य प्रमुख आकर्शण म्हणजे हें जें पळय रणवाद्य चल्लां पळय फाटल्यान गमचे कट्टर, तें त्या उमेदीच्या काळानूच मुद्दाम त्या भुरग्यांक स्फूर्त आसता। तुम्ही पळयतात GNH।